मिसांवान धाडिल्ले जेजूचे आपस्तल आतां पाटीं आयले. सुवार्तेकारानूच विवरिल्लें तशें जिणी बदलपाची बरी खबर परगटून, देंवचार धांवडावन आनी पिडेस्तांक तेल माकून गूण केल्ले ते आतां जेजू लागीं तांणी केल्ल्या मिसांवाची वर्दी दितात. जेजून तांचे लागीं व्हऱ्या विंगड सुवातेक वचून थोडो विशेव घेवया म्हूण सांगूंक जाय तर आपले शीस मिसांवान थकल्यात म्हूण तो समजता. एकडच्यान जेजू आपल्या शिसांक विशेव दिवंक कुशी व्हरता तर आनी एकडच्यान लोकां जमो जेजू थंय विशेव सोदून आयिल्लें दिसता. गोवळ्याक, बोकऱ्यांक आनी विशेवाक लागशिलो संबंद आसा. किर्तनगर्त म्हणटा तशें, सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना, पाचव्या चोरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. ही उतरां आयची सुवार्ता मतीक हाडतात. विशेवाक भायर सरिल्ल्या जेजू आनी आपोस्तलांक विशेव आशेवचो व्हड लोकां जमो विशेव जाग्यार भेटलो. गोवळी, हिंड आनी विशेव ह्या उतरांनी आयची सुवार्ता जेजू कोण म्हणलेंय कळीत करता आनी ताचें मोवाळ मोनय उगडापें करता. सुवार्तेंतलीं उतरां जेजू आनी लोकां जम्या उदेशी सगळें स्पश्ट करतात. गोवळी नासलेल्या बोकऱ्यां परी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तो तांकां जायतें शिकोवंक लागलो. त्या विशेवाच्या मैदानाचेर जेजूची शिकोवन लोकांक पाचवो चोरव जावंक पावली. तो तांचो बरो गोवळी जावंक पावलो. ते एकसुरे सुवातेर जेजू तांकां वाडटलो खरें, पूण ताची शिकोवन पयल्यान पयलें त्या लोकांक चड गरजेचें आत्मीक खाण जावंक पावली. तें सुवार्तेंतलें विंचणार मोती. एजेकियल प्रवादीन 34 अध्याय वाक्य 14 आनी 15 हांगासर सांगून दिल्ली, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक चरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो म्हणलीं उतरां गोवळ्या जेजू थंय खरीं जालीं. ताचें उतर आयकुच्यात आत्मीक चोरोव आसा, विशेव आसा. आमकां त्या चोरोवाची, गोवळ्याची आनी विशेवाची गरज आसा.